pandemic has gripped Kankona as leopard continues to attack domestic animals, with residents accusing the forest department of inaction. Locals demand immediate intervention to prevent further attacks. आम्ही पहिल्यापासून सुणी माजरा पेटे पुसपिलो तर आजकाल अशी परिस्थिती जाला की सुण्या माजराक पोसपाचो हो एक प्रश्न निर्माण जाला. हांगा फाटल्या वटच्यान वाघ येतात. पयर माजर जर्मन शेफर्ड जवळ जवळ 8-9 म्हयन्याचो पेटो वाघांनी खालो. आतां पळय ल्हान गोरवां पोसल्यात. हे अशें करून आंगणां बांदले कडेन तर समजा एक वाघ येवन खावपा लागले तर आमी करप कितें? 2 दीस फॉरेस्टाक सांद्रे फॉरेस्टारान येवन कॅमेरा लायलो. 2 दीस नाटक केलें. तेजे नंतर कांय पत्तो ना. आतां हांगा भुरगीं ल्हान आसात. तेंचेर समजा रातीन भायर गेल्ले कडेन जर समजा एटॅक जालो तर आमी करप कितें? कोणा विचारप हो प्रश्न आमकां दिलो. दुसरें म्हणल्यार फॉरेस्टराक सांगलें. फॉरेस्टर म्हणटा आमी कॅमेरा खंय म्हूण लावपाचो, पिंजरो खंय लावपाचो हो प्रश्न आमकां करतात. आतां आमी तें पळोवपाचें काय कोणी पळोवपाचें तें तुमी विचार करचो. हेच मागीर डिमांड आसा. फॉरेस्ट जे आसा डिपार्टमेंट तांणी लोकांची संरक्षण करपा जाय आनी जनावरांचें संरक्षण करपा जाय. ताजे खातीर तांकां पगार मेळटा किंवा फॅसिलिटीज मेळटात. हय पूण हे कंप्लेंट केल्यार तशी कॅर करना दिसता तुका? ना कंप्लेन म्हणजे पळय 2 पाटी हांव वचून आयलो खंय फॉरेस्ट वायल्ड लायफा वचून आयलो. तेणी मनीस धाडलो. आपूण कॅमेरा लायता, कॅच करता, पिंजर लायता, खंयच्यान वाघ येता तें पळोवपा लागून कॅमेरा लायता म्हणून सांगून 2 दीस लायलो. तेजे नंतर कांय पत्तोच ना. आतां म्हणटा दुसरे कडेन खंय लावपाक गेल्यार थंय येता. आतां आमी सुणी माजर पोसपाची गांव वाघा भिवन कांयच पोसपाना हो एक प्रश्न आसा. पूण तांचे कडेन पिंजर बी अवेलेबल ना. न्ही पिंजरे अवेलेबल आसतात प्रश्न तेंचो न्ही. कारण फाल्यां तर समजा हांगा एक येद्याशा वाघ कोणाक दुकरां मारलो हें मारल्यार रोखडे तेमी हें करतात, केस घालता हें करता. मागीर ह्यो येद व्हडल्यो केसी जाता हें जाता सुणी माजरी व्हरता ते कोण जबाबदार? कोणा कडेन पळोवप तें? काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतच्या एरियेक योगेश पागी म्हणटा ते घरा कडेन फाटल्या दिसांनी कुत्रो व्हेलो आनी तांचें कितें जालां की तांच्या घरा कडेन हांगा भाटान अशें घर आनीक तांणी गायी बी पोसल्यात. गायीचे पळय भुरग्यांक आसा. आनीक त्याच बरोबर तांगेलो जेन्ना कुत्रो व्हेलो तेन्ना तांणी फॉरेस्टाक रितीसर कंप्लेंट करून सांगली. पूण 2 दीस कॅमेरा लायला आनी तांचे तर पत्तो ना. आनीक गांवान वाघ बिंदास भोंवता. आजकाल कितें जालां की रानां जी आसात ती खंय तरी सारकी निवळ करून दवरल्यात. बुश कटिंगाच्या नांवान बरीं बरीं झाडां आसात ती कट केली आसात. सगळें निवळ करून दवरलां आनी ताका लागून वाघ जे आसात ते चाळवल्ले आसात आनी ताका लागून गांवांत येतात. आयज गांवांत आयिल्ल्या वाघाचेर जर मनशांनी आक्रमण केलें जाल्यार ताचेर पावरफूल केस जाता. ताका भितर उडोवपाक सोदतात आनी भितर बी उडयतात. पूण ह्याच वाघान जर लोकांच्या गोरवांचेर, कुत्र्याचेर किंवा लोकांचेर जर आक्रमण करत जाल्यार कोण एक्शन घेना. मनजात म्हणटात. मनजातीन येवन मनशां मारले जाता काय किंवा तांची पोशिल्लीं जनावरां मारल्या जाता काय हें कळपाक मोठें मुश्कील जालां. कारण फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांणी इतली स्ट्रिक्ट उरपाक जाय की एक फोन आयलो बाबा वाघ आयला किंवा आमच्या कुत्र्याक वाघांनी बी व्हेलां जाल्यार ताणें हांगा येवन ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय. पूण कांय तांचे कडेन पिंजरे नात धरतलो म्हणल्यार किंवा तांचे कडेन तसो मॅनेजमेंट पावरफूल ना. आनीक फोन जरी केलो किंवा कंप्लेंट केल्यार सुद्दां व्हडलेशें कॅर करनात. पूण हाच्या फुडें असो कायदो बी काडात तुमी. जर वाघ जर आमच्या एरियेन येत लोकांच्या एरियेन आनीक लोकांले कुत्रे गोरवां व्हेली मनशाचेर जर अटॅक केलो आनी लोकांनी जर वाघाचेर अटॅक केलो जाल्यार ताचेर कारवाय जावची न्ही असोय कायदो काडात. कारण आमी रानान वचून वाघाचेर हल्लो करनात किंवा वाघाक कांय करनात. पूण वाघ डायरेक्ट येवन लोकांच्या घरा कडेन येवन दादागिरी करपाक लागला. लोकांची कुत्रे गोरवां उबारपाक लागला. फाल्यां मनशां उबारतलो. कुत्रे गोरवां उबारल्यार एक सोडून दी. पूण एक कोणाले ल्हान जर भुरग्यां उबारत जाल्यार कितें करतले? ताका लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जातीर बेगीन हांगा लक्ष घालचें आनी तांगे केअरलेसपणां जी चालू आसा ती खंय तरी स्टॉप करचें. कंप्लेंट आयली की ताबडतोब येवन पिंजरो जाल्यार पिंजरो लायात, कॅमेरा जाल्यार कॅमेरा लायात आनी लोकांक सुरक्षीत दवरात. कारण हे लोक रानान गेले नात तर रानांतलीं जनावरां गांवांत येतात तेन्ना फॉरेस्टारान पळोवपाची तांची जबाबदारी आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू वाघार, काणकोण.